गोय मुक्त जावन 5 दशकां मायज जाली, मात कांय गांवांनी अजून लोकांक पिवपाक उदक ना। सत्तरीतले हिवरे तातूंतलेच। हिवरेचे लोक सध्या जगतात टँकराच्या उदकार। टँकरूय एकदां घात मारता। लोकांनी उदकाक हर तरेचे यत्न करून जाले, मात तांच्या नशिबात नळाचो थेंब ना। लायट उदक गांवांनी पावला म्हणून बडायो मारपी सरकाराची हिवऱ्यान लज वाऱ्यार घाल्या। उदकाक पातीशेर हिवरेचेर खासा रिपोर्ट। सत्तरीत वाळपय सावन 15 किलोमीटरांचेर हो हिवरे गांव। पावसाच्या दिसांनी हेच हिवरेच्या धबधब्यार शेकड्यांनी टुरिस्ट न्हावंक येतात। मात पावसान फाट केली काय हो गांव उदकाक पातेशीर। हिवरे वसला दोंगर वाठारांत, ताका लागून खंय त्या गांवांत नळाचें उदक चडना। गांवांत एक बांय, सरकारान बांयक मोटरूय बसोवन दिला, मात ते बांयचे उदक 3 ते 4 घरांक सोडल्यार बाकीच्यांक पावना। बांयचे 10 मिनटां आनी वयर चडना ते इतक्या भोवतीच ह्या 5-6 घरांकूच मेळटा। आतां कांयच ना, दिसभर वाट बघीत रावंक जाय तेज्यात। सोडले न्हू उदक जाल्यार ते काय आता आमकां वयर चडना। गांवांत PWDचो एक टँकर फावट मारता। सकयल एक टाकी आसा। टँकर हे टाकयेत उदक भरता, मात हे टाकयेचे उदक गांवच्या तेंबवाड्या सारकेल्या भागात पावच ना। निमणो उपाय म्हूण टँकरांतले उदक बाबडे लोक घरांतली आयदनां एकठांय करून भरून घेतात। लोक घरा भायर ह्या अशा बॅरलांनी टँकराचे उदक भरून दवरतात। टँकर येता सारको एक दीस येता, एक दीस ना, असो डेली ना। सगळ्यांचे हालत जाता त्या उदकाक लागून। ही बेल्ला दोली बेल्ला भरून गेले, आता केन्ना येयली फाल्यां बी तेन्ना म्हणजे आमकां पाणी ना। टँकर येयलो म्हणून कितें सगळी घरान ना, उदक मेळचें ना। मागीर टँकर ना जाल्यार आमकां पिवपाक उदक, भुरग्याक आमच्या न्हावंक घालतले पाणी ना आनी कितें ना। म्हणजे आमी प्रत्येक जनावर सुद्दां आमचें पाणी पिवंक घालतले, घराडे पाणी ना मेळना। ते उदक बरो मारून आमी पाणी हाडटा न्हावपाक बी, नसले नाल्यार ते हाडटा आमी केन्ना वचोन। सामके भितर कचरो तसले आमी पाणी पियाता भुरगे आमी ते। एक वेळ अन्न नासल्यार चलता, मात उदक नासतना दीस कशे काडप हो हिवरेकारांक प्रश्न। मेन म्हणजे पाणी न्हू। एक वेळ एक मायतो कोणी उपाशी रावताले, भुरग्याक कोण गेले हाडून घालूंक शकता, पाणी हाडून दिताले कोण ना न्हू। कांय दिसा फाटीं गांवची बायलां एकठांय जावन PWDचेर मोर्चा घेवन गेली। ऑफिसरांनी म्हयन्या भितर टाकी बांदून दिता म्हूण सांगले खरें, मात अजून टाकी ना, उदकूय ना आनी ऑफिसरूय ना। आनी परतून येयले आमी थंय काम आमचें हाडले सरी हांगा ह्या केल्या शिवाय आमी येवची ना परतून थंयच न्हू। आमचें काम हांगा करूंकच जाय। सरकारान गांवांत नळ बोरवेलीची वेवस्था केल्या, मात नेमकें जाय ते उदक ना। ना नळाक ना बोरवेलीक। गांवची न्हंय सुकल्या। उदक नाशिल्ल्यान घरा भायर लोकांनी लायिल्लीं फूल झाडां, केळमे, कवा ते सुकपाक लागल्यात। उदक मगे येना ना न्हू, उदक वयर पावना ना, सोडटा तो पण थंयसून सकयल हें जाता न्हू, मदीं ना। पावून खावचोच पडला न्हू आमकां। सरकारान गांवांत एक टाकी तरी बांदून दिवची म्हूण लोक मागतात। रानू आणू थोड्या पयशे वसिता, आज बांदतू फाल्यां बांदतू, आज बांदतू फाल्यां बांदतू करून करून टाकी बी ना आनी कांय ना। आमकां हांगा व्हडली टाकी जाय, बेत्यान बांदपाक व्हडली आमकां हांगा टाकी जाय। पश्चिम घाटांतलो हो गांव उदकाक पातेशीर। फाटली 5 दशकां जालो आमदार, मुख्यमंत्री, सभापती आनी विरोधी पक्ष फुडारी उरलो तो प्रतापसिंह राणे ह्या गांवचो आमदार। मात हिवरेची परिस्थिती पळयल्यार ताका आमदार आसा तो दिसना। 50 वर्सांत लोकांची उदकाची वेवस्था करपाक सरकाराक जमले ना। सत्तरीत अजून असे कितलेशेच गांव आनी वाडे आसात, हिवरे तातूंतलो फक्त एक। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विश्वनाथ नेने बरोबर देवेंद्र गांवकार। केरी तेरेखोल दर्यादेग पुलीस स्टेशनाच्या दोळ्या मुखार सर्रास रेंव काडप चल्ला। हो प्रकार पुलिसांच्या दोळ्या मुखार फक्त 50 मिटराचेर चल्ला, मात पुलीस दोळे उगडूंक तयार नात। केरी तेरेखोल ग्राम बचाव समितीच्या वावुरप्यांनी दर्यादेग पुलिसांक सांगून जाले, मात रेवेकार माफियाक कोणूच विचारना आनी एक्शनूय जायना। दर्यादेग पुलिसांक विचारल्यार ते खंय तांचें काम न्ही। पळयात केरी तेरेखोल न्हंयेन कशें नेटान रेंव काडप चल्ला। 12 व्हडयो बेकायदेशीरपणान रेंव काडटात। रेंव काडप चल्ला तो वाठार तेरेखोल दर्यादेग पुलीस स्टेशनापासून फक्त 50 मिटराचेर आसा। केरी तेरेखोल ग्राम बचाव समितीन प्रकार दर्यादेग पुलिसांच्या कानार घालून जालो, मात कोणूच जाग माग करिना। कसलो तरी नेक्सस आहा काय ह्या व्हडये मोदेकार आनी कोस्टल इन्स्पेक्टरा मोदेकार, ह्या पुलीस इन्स्पेक्टरान आमी सांगून व्हरल्यो, ना जाल्यार फाल्यां तेरेखोलचो लोक सगळो हांगा येवन हें करतलो, हांगा न्हिदतलो। NGTची ऑर्डर आहा की हांगा ड्रेजिंग करूंक कसलेच तरेचें ड्रेजिंग करूंक जावचें ना म्हूण हांव आतां परतून एक ऍप्लिकेशन करता आनी NGTक दिता। हालींच खण खात्यान ह्या वाठारांत धाड घातिल्ली, तेन्ना सुमार 5 व्हडयो जप्त केल्ल्यो।
मात तातूंतल्यो 2 व्हडयो रेंव काडच नासल्यो म्हूण व्हडी जप्त केल्ल्या एका व्हडेकारान सांगलें. माझी व्हडी बंद आसा, एक वरसभर आसा. मी ते कॅप्टन पोर्टाक सांगले आमच्या घरातल्या फॅमिलीनी, सो ते लोक आयकांक ना. तरी आसून तेंच्यांनी ती हेली. त्या प्रमाणे चार्जी आपल्या ताब्यात दवरली. त्या प्रमाणे मी मागीर माझे जावन कितें आसा ते तांकां सांगले आणि त्या प्रमाणे माझ्या कॅप्टनान माझ्या ताब्यात बोट माझी दिली. 2 व्हडी अशें माझ्या सारखे केरी असून नंबर ना म्हणून तशेंच हाडून माझ्या म्हणून टोटल 5 व्हडी आमचे हाडून ते सगळे. तेरेखोल दर्यादेग पुलीस स्टेशनाचो PI सांगता तांचें काम आतंकवादी विरोधी संबंधीचे. रेंव काडप्यांचेर कारवाय करपाचें काम खंय तांचें न्ही. टेक्निकली उलोवपाक गेल्यार कोस्टल सिक्युरिटी पुलीस स्टेशन आमकां लागता टेररिजम रिलेटेड एक्टिविटीज. ताका लागून आमचे दवरलें आहा थंय पुलीस स्टेशन. पूण असिस्टन्स जेन्ना आसता आमी दिवंक शकता, तेच आमी दिवंक शकता असिस्टन्स. रेवकार आनी पुलिसां मदीं नेक्सस आशिल्ल्याचो आरोप थंयची संघटना करता. प्रकाराचेर कारवाय जावंक ना जाल्यार NGTन वचपाची शिटकावणी संघटनेन दिल्या. स्टुडंटा खातीर विलास आरोलकार. घेऊया एक विराम.